आपले दोळे उकलून आणि लोकांची ओढूर पोज आपणा शेतात पळून जिजून फिलिपाक म्हणले या लोकांक खावंक दिवच्याक खंयचे म्हूण उंडे घेवचे तांची परिक्षा करच्याक ताणें म्हणलें कित्याक आपूण कितें करतलो आसलो ते तो बरो जावन आसलो. फिलिपान ताका जबाब दिलो एकल्या किल्लोसो कुडको पडटलो जाल्यार 200 दिनाराचे उंडे तांकां पावचे नात. तांच्या शिसा मुरल्याकल्यान आंद्रेन म्हणलें हांगासर कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 उंडे आसात 2 मासल्यो आसात पूण इतल्या लोकांक ते खंय पावता. जिजून म्हणलें लोकांक बसुयात. दादले सुमार 5,000 आसले तेन्ना जेजून उंडे घेतले आनी देवाक दिन वासून बसलेल्याक ते वांटले. तेच पोरी मासल्योय वांटल्यो तांकां जाय तितले वांटून दिले आनी त्या दादोशी जातूच ताणें आपल्या शिसांक म्हणलें कुडके उरल्यात तेकठांय करात कांयच इबाड जावनय. बाबड्यानो भारतान जायतो गरीब लोक आसा आनी थोडो गिरेस्त लोक आसा. हो गिरेस्त लोक आसा तो वांटिना आनी ह्या पासत जायतो गरीब लोक मुखेन मोत्ता. बाबड्यानो आमी जायते पावटी अशेंच कोत्ता. आमी जायते हांगाथी पाटयो कोत्ता आनी जायते पावटी कितलेंच इबाड कोत्ता. जेजू म्हणटा कांयच इबाड जावनय. बाबड्यानो कितेंय फुंक सांगता तेन्ना गरिबाचें चिंतूया दुसऱ्याक वांटूया.